योकार तुमका सगळ्यांक आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर जाचें नांव जावन आसा आमची गोवन फामील. आयज आमी आसा प्रासा दे फिगेरिया मार्केटान, जे जावन आसा लिस्बन शारान. आनी वो जावन आसा ताजो सिंबॉल, मेन सिंबॉल जो फुडल्यान आहा. आनी हाचे सकलास मार्केट लागता. नॉर्मली चडशे हे मार्केट फ्रायडे सॅटर्डे संडेचे आसता. आनी आमी त्या दिसा पावली आनी आमकां हे मार्केट पळोवपाक मेवले. सो ह्या मार्केटाचे हांव इल्लीशी तुमकां एक आयडियर कही दिता. हे एक लोकल मार्केट ज्या जाग्याचेर सगळो लोक एकठांय जाता. नॉर्मली लागचोच ज्या जाग्यार रावता वो दुसऱ्या ह्या मातशा पयशिल्या जाग्यांचेर रावता ती सगळीं एकठांय जाता आनी वो लोकल मार्केटिंगासोर घालता. चडशे हिंगासोर तांचे लोकल आयटम्स तुमकां पळोवंक मेळतात. आनी तेच बराबर तुमकां थोडे भोव स्ट्रीट फूडय तेंचे लोकल जे आसता पळय ते खावपाक मेळता. चल तर आतां आमी आमचो टूर स्टार्ट करुया. सो हिंगासर आमी भितर सदांच आमी पळयता हिंगासर जायती भाशेची ऑर्नमेंट्स आहात जी ती आपोपणी करतात. ह्या जाग्याचेर लिस्बन टायल्स म्हणून बरयले हा आनी हिंगासर टायल्स फिगर्स आहात. बाउल्स जावं निस्ती जावं मॅग्नेटीक वस्तू ज्यो तुमी तुमच्या गांगारा पत्तून व्हरूंक सोदतात त्यो तुमकां मेळता. चडशी तेंची वस्तू ज्यो आसतात त्यो हँडमेड आसतात आनी ती चडशी ह्यो वस्तू विकूंक चड प्रायोरिटायज करतात. हिंगाची स्पेशलिटी आहा सांग्रिया पोर्ट वायन. सो वो वायन ती खूब येतात आनी चडशी रेकमेंडूय करतात ट्युरिस्टांक जी कोण हिंगासर भोंवपाक येता पळय ती. बेसिकली हातूंत पोर्ट वायन घालतात आनी फ्रेश फ्रुट्स घालतात आनी ते मिक्स करून ती सर्व करतात वीथ आनी एक दोन एक्स्ट्रा इनग्रिडियंट्सा बराबर. सो हिंगासर चीज तांची स्पेशलिटी. सो ते ट्राय करपाकूय आमकां दितात. इल्लो ट्राय करात आनी पळयात आनी जरी तर तुमकां ते लायक जाता जाल्यार तुमी घेवन येता म्हणून. आनी तेच बराबर तांचे स्मोक्ड मीट जावं बेकन्स वो सलामी की ही आमी विकता पळय ते भाशेन तांची मिठाची स्पेशलिटी आसता ते ती थंयसर विकतात. सो हिंगासर आमी पळयता जायते भाशेचे तांच्यांनी हानी दवरलेले आहा. तांचे लोकल हनी आनी वायन्स जी ती प्रिपेर करतात आपोपणी ते तिंगासर दवरतात. जरी तर तुमी तांकां सॅम्पलाक मागशात जाल्यार ती ते तुमकां प्रोवायड करतात वो तुमकां ती दितात ट्राय करपाक इल्लें हें. सो मुखार मुखार आमकां हींच जायतीं शॉपां जेवणाचीं जावं हीं ऑर्नमेंट्स ज्वेलरीचीं मेवल्या. हें एक इंट्रस्टींग शॉप आसलें ज्या जाग्याचेर तांच्यांनी सगळे मोचे जावं कोट्स करून दवरलेले आहा विकपाक लॅदराचे आनी वुलाचे बेल्ट्स जावं चेड्याची चेडवांची जायत्यो ह्यो वस्तू आहात. बारीक बारीक पळोवंक वचत जाल्यार हिंगासर वुलन कोट्सान तांचे तांच्यांनी प्रायस टॅग दवरलेले आहा. एक सायडीक तांच्यांनी हे बोर्ड कोहय दवरलेलो आहा ज्या जाग्याचेर तांच्यांनी ताका कितले पयशे पडटा पळय ते बरयल्ले आहा. हिंगासर आमकां चिजाची जायती वरायटीज पळोवपाक मेळतात आनी जरी तर तुमकां कितें घेवपाक कोहें दिसता जाल्यार तुमच्यांनी तांच्या लागीं इल्लेहें ट्राय करूंक मागूं येतात ती तुमकां दितात. हिंगासर तांच्यांनी जायती टिशर्टां डिस्प्ले केल्यान धाकट्या भुरग्यांक तींच व्हडल्यांक आनी थोडे हँकरचीफ कॅपां बांदूंच्यांनी दवरलेलीं आहा आनी तेंचे लिस्बनाचे ट्रॅम तांच्यांनी घातलां. तेच भाशेन तांच्या उतरांनी तांच्यांनी थोडे भोव कितें बरयल्लें आसा तींच तांच्या लागीं थोडी भोव बॅगांय बीन आसा. जरी तर तुमकां हिंगाचें कितें घेवंक कहें दिसता जाल्यार तुमी तें चॅक करूं येता. फुडें आमकां दिसता पेस्ट्री शॉप. हिंगासर पेस्ट्रीज हो लोक जायती खाता चलता भोंवता. एक कॉफी घेतली एक पेस्ट्री पीक कोत्तेलीन आनी चलत चलत ती हावन वेता वो एक क्वीक स्नॅक कहें तांकां हिंगासर अवेलेबल तांच्यांनी दवरलेलें आहा. तेच भाशेन ऑलिव ऑयल्स ती विकतात जावं ती वायन्स जावं हॅम तहें करून ती रेडी करून दवरतात की कोणी कस्टमर येत जाल्यार एक क्वीक स्ट्रीट फूड कहें तांच्यांनी हायत फुडें सरून दुसरें मार्केट चॅक करूंक जाता. सँडविचीसूय अवेलेबल आसतात तांच्या लागीं हॅम चीज सँडवीच अवेलेबल आहा. तेच भाशेन ऑप्शन्सूय ती जायते भाशेची दितात मासाक घेवन जाल्यार तुमकां कितें थिंगाचें पीक करूंक जाय जाल्यार तुमी मिक्स एंड मॅच करून ते ट्राय करपाक जाता. हिंगासर एक आमकां धाकटुलें हें रेस्टॉरंट कहें मेवलें सिटींग एरियाकूय ती बेसिकली रेस्टॉरंट कहें न्ही पूण शॉपांतल्यान तुमी कितें जाय नाका तें घेवन
योन इंगासोर बसून तुमच्यानी हांग जाता बेसिकली एक क्विक पीक करात हिच्या शॉपार तुमकां कितें हांग जाय तें आनी या तिसोर आनी तुमच्या फॅमिली वरी बसून एन्जॉय कर. सो इंगासोर आमकां इल्ली चेडुसां कशीं दिसलीं इंट्रस्टींग आसलें हें पळोवपाक गोंयच्या चेडुसां भाशेन लागोनान तीं बट पळोवपाक सारकीं गोंयच्या चेडुसां भाशेनूच दिसतात आनी फ्लेवरी मातसो हो तांचो आहा सारकोच म्हणची ना पूण तांकां चोरीसो म्हणटात इंगासोर आनी खावपाक मातशीं ही डिफरंट लागतात पूण पळोवपाक सारकीं गोंयची चेडुसां भाशेनूच तीं दिसतात. तांच्या लागीं वरायटीज आसतात कलर्सूय आसतात थोडीं लायट आसतात थोडीं डार्क आसतात थोडीं मातशीं ही रेडिश कशीं आसतात. ट्राय करपाक तीं दितात वो आतां दादलो जो हिंगासर दोत्ता ते सगळीं डिस्प्लेयाक जरी तूं तुमकां जाय जाल्यार तुमी तांकां सांगूंक जाता आपल्याक ही ट्राय करूंक जाय ती ट्राय करूंक जाय आनी ती ट्राय करपाक दितात ताका टूथपीक लायतात आनी एक एक पीस ती काडून दितात की तुमी ट्राय करचें आनी तुमकां मानता जाल्यारूच तुमी ती घेवची आनी भरची म्हणून. हिंगासर आमी एक शॉप पळयलें ज्या जाग्याचेर चडशे तांच्यांनी रोस्ट पिग्स दवरलेले आहा वो रोस्ट मास दवरलेले आहा दुकराचे मास चडशे हिंगासर हाल्ले रोस्ट केल्ले. सो ती सँडविचीस कोत्ताली आनी चिप्स कोत्ताली आनी दुसरे दुसरे भाशेच्यो वस्तू हाल्ल्यो. फाटल्यान तांच्यांनी एक व्हडलो बॅनर घातला त्या बॅनराचेर आमी चॅक करून आमकां कितें जाय तें आमी तांकां सांगूंक जाता आनी ती त्या प्रमाणे आमकां काडून दितात. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यांनी प्लेन चेडुसांय तिंगासर मागूंक जाता ती कट करून दिता वो सँडविचीसूय तुमच्यांनी मागूंक जाता ती सँडविचीस करून दितात. सो तिंगासर ऑप्शन्स आसता सो इट डिपेंड्स तुमकां कोहें कितें हांग जाय आनी लायक जाता पळय तें. तेच भाशेन हिंगासर फ्रुट्साचे सांग्रिया तांच्यांनी करलेले आहा तुमी जरी तर वायन पियेना अल्कोहला बरी तुमकां लायक जायना जाल्यार तुमी ज्युसा बराबरी तें ट्राय करपाक जाता. फ्रूट मिल्कशेक म्हणून बरयल्लो आहा मिल्कशेकूय तिंगासर अवेलेबल आहा. सांगाताक धाकटीं भुरगीं आहात तुमकां दिसता की एक फ्रूट शेक पियेसो मिल्कशेक पियेसो ज्यूस पियेसो जाल्यार तुमी तुमकां फ्रूट मिल्कशेक शॉपाचेर वो दुसरी ही नॉर्मली शॉप्स आसतात ज्या जाग्यांचेर तुमकां ज्युसीस पिवपाक मेळटात. चडशीं ज्वेलरी शॉप आसता खाणा जेवणाची शॉप्स आसतात आनी शोपीसांची चडशीं शॉपां आसता. रेरली एक तुमकां कोट्स ओ शूज तसले मेळता पळोवपाक बट नॉर्मली जेवणा खाणाचीच चडशीं आसता जी तांची लोकल स्पेशलिटी आसता पळय ती. सो हे जावन आसा शॉप नट्साचें हिंगासर सगळीं नट्स आहा डिफरंट डिफरंट टायप्स ऑफ नट्स तांच्यांनी दवरलेलीं आहा फिग्स जावं कॅश्यू नट्स जावं आलमंड्स पिस्ताशोज आनी तांकां दुसऱ्या दुसऱ्या फ्लेवरांनी ती कोट करतात आनी ती सर्व करतात. कोटेड नट्स म्हूण तांकां म्हणटात तुमी जाय ते तुमी चूज करूं येता वो मिक्सूय घेवपाक जातात आनी ती त्या बॅग्सांनी घालून इलें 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 करून सगळें तुमकां दिता आनी त्या प्रमाणे ती तुमकां चार्ज करता. हिंगासयले आमी थोडी फ्रुट्सां घेतलेली हा आमी गोंया जे भाशेन पोणसाच्यो साली करून वतान दोत्ता आनी मागीर त्यो एक पुरोमेंत कहें यूज कोत्ता पासाच्या टायमार ते भाशेन हिंगासर तांच्यांनी जाय ते भाशेची फ्रुट्सांक थोड्यांक साकर लायल्या थोड्यांक बेश्टीच तांच्यांनी करून दवरलेली हा ड्राय करून दवरलेली हा आनी ती विकतात. आमी थोडी भोव फ्रुट्सां हिंगासली ट्राय केल्लीं एकदम बरी लागतात कितें नवें ट्राय करपाक सदांच बरें म्हणून चिंतून आमी ती हिंगासयली थोडी भोव फ्रुट्सां ट्राय केलीं. सो तुमी ह्या मार्केटान वेशात जाल्यार हें मार्केट चॅकआउट करात कित्याक हें चडशें लोकल लोकांचें आसता आनी त्याच जाग्यालो लोक चडसो हें मार्केट घालतात. सो इतल्यान आमी आमचो हो व्लॉग आयज काबार करता. जरी तर तुमकां हो आमचो व्लॉग लायक जाला जाल्यार आमच्या व्लॉगाक लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करात आनी तुमच्या इश्टा आनी फॅमिली मदें आमकां शेअर करात. थँक्यू देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक.